फॅमिली गुड मॉर्निंग केश हाय तुमी बरी हाय न्हू आमी बी बरी हाय आनी कितें कोत्ताली ब्रेकफास्टला जालो हेच हांव आतां ब्रेकफास्ट करून येयला आनी आतां न्हू हांव हें कोता आयज कितें म्हणटाय तें हांव सांगता आंबट तीख कोता चयल्या जाली म्हगेली रेसिपी हांव कितें करून कोत्तें शेअर कोत्ता तुम कडेन ओके लेट्स गेट स्टार्ट आंबट तीख करपा हें सांगता न्हू बरी धुयलें क्लीन केलें आनी मीठ लायन दवरलां हेंचो आनी इंग्रेडियंट्स एक लसूण घेयलें आख्खी थोडी मिरयां धाकलें टेबल स्पून आनी कोल्हापुराय बीन 6, 7, 8 हांवें कितें आनी हें 1 इंच जिंजर आनी कश्मीरी चिलीज हेचो 10 आहाय आनी बिंडा सोलां थोडी साकर सॉल्ट जिंजर 1 इंच आनी वचो आनियन गेले अशें करून बारीक कट केला आनी टेमरिनेचे फुगो घालून दवरले थोडी गरम उदकां घातलें फुगो आनी हल्दी पावडर यूज कोत्तोलें आनी जिरा पावडर यूज कोत्तोलें हांव हाफ टेबल स्पून आनी न्हू हें ग्रायंड करपाचें हें सगळें ग्रायंड करपाचें इनो हेचो ग्रायंड कोत्ता आनी मागीर पेस्ट करून मेळटा तुमकां हेचे चिलीज घायले हितून सगल्यो आनी लसूण घाता आनी आले घाता कालाफुरा हें सगळें घाता जिंजर बी ओके आनी हेचे हल्दी पावडर घायला आनी जिरा पावडर ओके आनी टेमरीन घाता आनी ग्रायंड कोता हेचे मसाला ग्रायंड जाला अशें हितून केला आतां फोंड मारपा वयता हेचे आतां कढाई दवरल्या बरी गरम केली ती आनी न्हू तितून ऑयल घाता फोंड मारपा हेचे ऑनियन घाता आतां फोंड हेचे मागीर फोंड जाय केला लायट गोल्डन ब्रावन अशें आनी आतां न्हू तितून हांव ग्रायंड केला मसाला घाता घालपाचो आनी मागीर हितून उदक पासकन घातालें बरो अशें करून हें कोता तळशीत हेंचें आतां मागीर बरें भाजलें आनी हेंचें एका मिक्सर आहलो न्हू तें उदक घाता अशें करून आनी बरें फरकत ह्यो बुरसां रावता हेचें बरें बॉयल येयलें तेका आतां न्हू हितून नुस्त्या घाता सांगटां सगळीं घाता आनी न्हू अशें करून बरें मिक्स करून घेता आनी उदक जाय तितलें घातलें मागीर चोयन सयत आनी मागीर उदक घाता हांवें बोडकां सयत घायलें हांव तेंची आमी खाताय ती तेका लागून हांवें अशें करून केलां तुमी मागीर कितें करून कोत्ताय तें सांगल्यार जाल्यार म्हाका सांगटांचें आंबट तीख ओके अशें करून दवरता कूक जावपाक आनी तितून हिचो ही साकर उडयता आनी सॉल्ट हेचें थोडी विनेगर घाता 1 टेबल स्पून अशें हेचें बरें शिजोल चोयतें आनी आतां न्हू हितून बिंडा सोल उडयता 4 इश घायलें बिंडा सोलां ओके आनी टेस्टीन मागीर तुमी सॉल्ट घाल आनी जाय जाल्यार हांवें ऑलरेडी घायलें न्हू हाफ टेबल स्पून हेचो आंबट तीख रेडी म्हगेलें तुमी बी ट्राय करात सांगाय म्हाका आतां हांव काडटा आनी मागीर मेळटा तुमकां म्हगे आंबट तीख रेडी टिल देन बाय टेक केअर लव यू ऑल